थंयसर प्रोजेक्ट चालू तो आमकां थंय जाल्लो नाका. आमची कितें आमची स्मशानभुमी आमकां जी पळय कोण आमी त्यांच्या मतदारसंघान वचून कितें आमकां बंगलो बांदपाक आमी जागो मागना. जी पळय आसा जे आमची स्मशानभुमी आसा ती आमकां खंयच्याय परिस्थितीन थंयच्या थंयच जाय. आमकां आनी दुसरे कडेन बी पर्याय बियाय कांय नाका. हांवें मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा केली. मुख्यमंत्र्यान म्हाका आश्वासन दिल्लें. इवन हांव प्रेमीन शेट आमचो आमदार आसा मयेचो म्हजो मित्र तेजे कडेन हांव काल उलयलां. तेणी म्हाका सांगलां आपूण सोल्युशन अर्जंट काडून दिता. आयजूय सकाळी हांव उलयलां. पण कशें जाता थोडे कडेन तेंचो कोण नाल्यार कोण तरी मदीं भितर पडटले आनी तितून भितर नाका आमी कित्याक दिवया अशें. आयज जर पळयत आयची सकाळचीच स्टोरी आमचे थोडे जाण गेल्ले सगळे आकाडकार भाव दिवाडकार जावं बाकीचे सगळे गेल्ले तेन्ना अक्षरशः जे पळय आमी मसंडेक आमचे जे पळय कितें लायल्ले ते सुद्दां तेंच्यांनी आयज काडून उडयल्ले आसा. सो आमी पळयले खूब दीस जाले म्हयनो जालो आमी पळयता जे कशा पद्दतीन हे प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक जाय त्या पद्दतीन आमी मुख्यमंत्र्या कडेन बसून आमकां आश्वासनूय दिल्लें आसा सीएमान की आपूण तुका जाय तशें तें करून पयलीं दिता. सो आयज जर सकाळी जर गेले जाल्यार तेंच्यांनी जे आमचे पळय मुसंडेक लायल्ले कितें कितें आसलेले ते सुद्दां तेंच्यांनी आयज काडून उडयले आसा. आतां आमी चड ते खोपून घेवपाचे ना. आमचो एकूच आसतलो की आमी सगळे जाण एकटेन आसा सगळे जाण एक रावन आमी ते म्हणजे जो पळय आरती घाट आसा ह्या प्रोजेक्टाक आमी ओपोज करतले. जेणे करून आमचो जर प्रॉब्लेम जर सॉल्व जालो जाल्यार तेंच्यांनी अवश्य तो प्रोजेक्ट बांदचो. आमचो तितून विरोध कांय ना. पण जे पळय आमची स्मशानभुमी काडून जर थंय प्रोजेक्ट जर करतले जाल्यार आमचो तेजो 101% आमचो विरोध आसतलो. आनी ते खंयच्याय परिस्थितीन हांव तरी जावपाक दिवचो ना. आनी सगळे लोक आमी आमचे गांवचे लोक आकाडकार म्हण दिवाडकार म्हण ओल्ड गोवाचे म्हण सांतिस्तेचे म्हण सगळे तीर्थावयले म्हण आमी सगळे एकटेन आसा. आमी खंयच्याच परिस्थितीन तो प्रोजेक्ट तसो आमची मसंडी काडून तांकां आमी हाडपाक दिवपाचें ना. कारण परत हांव मुख्यमंत्र्या कडेन टायम मागला. फाल्यां हांव मुख्यमंत्र्याक मेळटलो आनी 3 दिसां भितर हेजो आमकां सोल्युशन जाय ह्या पद्दतीन आमी हो आतां सगळो तयार करतले. नारवा पडटा म्हणजे ती आतां मया मतदारसंघान पडटा. पण आमची मसंडी ही नारवा आमचेय लोक आसा थंय आमचे दिवाड म्हणजे आमच्या मतदारसंघाचेय लोक आसा. पण कशें आसता ती आतां व्हरोन कोणी मसंडी बांदलेली ना. ही 500 वर्सां पयलींची मसंडी आनी ती मसंडी काडप हें सादारण आयज जर कितें जर जालें जाल्यार आमी थंयच वयता. आमी खूब पाटी थंय गेल्या. आमचे खूब भाव कितलेच जाण थंय हे केल्या. आमी थंय मोडील आसलेली आसा. हांव स्वताक थंय गेल्लो आसा की आयज वचोन आमी खंय बाबा आमकां थंय मसंडी दिया म्हण आमी जागो मागना. हें प्रॅक्टिकल आसा. जें आसा तें आसा आनी हें आतांचें न्हू. हें पुर्वजांचें आमचें दवरलेलें आसा पळय तें आसा थंय. तें आमी थंयसर प्रोजेक्ट आजून सांगता आमी प्रोजेक्टाक तसो विरोध करना. पण आमची जर स्मशानभुमी जर काडूंक जर गेले जाल्यार आमी कसोच तो प्रोजेक्ट येवपाक दिवपाचे ना. इवन सीएमान म्हाका आश्वासन दिल्लें हांव 3 दिसां भितर हेजो म्हाका फायनल रिजल्ट म्हणटा तो जाय. आमी कंप्लिटली आमचे लोक आमच्या बरोबर आसा. नाल्यार आमी बाकीचे कितें एक्शन घेवपाक जाय ते आमी सगळे लोक आमी तयार रावलेले आसा. आमी जस्ट प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण आयज जी पळय तेंच्यांनी विटंबना केल्ली आसा ज्या त्या मसंडेन वचोन जे आमचे स्मशानभुमीन ती आमी परत आनी खोपून घेवचे ना. नाजाल्यार मागीर ते वाडत उरतले आनी आमी तो प्रोजेक्ट कायमचो बंद उडयतले. आतां तुका आमचो लॉयरूय आसा सुहास भाई आसा तोय तुमकां सांगतलो. कोण करता म्हणल्यार त्या सायडीचेच मया मतदारसंघान लागता म्हणल्यार ते करता न्हू. आमी कितें आयज वचोन तेंचे कडेन तो जागो मागना मसंडी घालपाक लागून. तो पयलींचो 500 वर्सां पयलींच्यान ती आसा. तो आमकां खंयच्याय परिस्थितीन ती थंयसरली आमी हात सुद्दां लावपाक तांकां परत दिवचे ना त्या मसंडेक. तो प्रोजेक्ट एक तर तांकां रिजेक्ट करचो. 11 कोटीचो प्रोजेक्ट आहा. एक तर तो रिजेक्ट करा नाल्यार आनी खंय व्हरोन बांदा. पण त्या जाग्यार आमी तांकां आतां परत आनी अलाव करचे ना. म्हाका दिसता टुरिजम डिपार्टमेंट तो प्रोजेक्ट बांदूंक पळयता. थंय टेम्पल येता आनी कितें कितें भरपूर कितें कितें तेंचे एक्टिविटीज आसा तो आमी एक ब्रोशर पळयल्लो तेंचो. पण आमची मसंडी काडून जी आमची स्मशानभुमी काडून आमी ते परत ते करपाक आमी दिवपाचे ना. आमी तिजेर ठाम आसा. हांव 3 दिसां भितर म्हणजे आयज जालो संडे मंडे ट्युजडे वेनसडे पर्यंत म्हाका हेजे रिजल्ट म्हणटा तो सारको ठामपणे जाय. हे हांव मुख्यमंत्र्या कडेन फाल्यां मिटींग दवरलें म्हणजे हांवें मागल्या मिटींग म्हाका टायम मागला. फाल्यां वचून हांव डिस्कस करतलो. पळय आमचो आखाडा लागता सांतिस्तेव लागता ओल्ड गोवा लागता तीर्थार लागता दिवाडे लागता. आमकां तूं चिंतत जाल्यार वाशीर खूब लागता. म्हणजे सगळें अशें धरून चल की ती सारकी पुर्वजांची आनी आतांची न्हू. एक कितली 500 वर्सां पयलींची ती आमची मसण आहा. आनी तुमकां जर दुसरी जागा दिली पर्यायी जाल्यार कशें कितें पळय आमकां पर्याय जागा म्हणटा पळय पयर हांव MLA आमचो प्रेमीन शेटा बरोबर गेल्लो. पर्याय जागो जर तुमी हांगा जर देवूळ बांदता आमी सगळे लोक ओके चल आमी मान्य करपाक आसलेले. पण कितें आमचे मसंडेची तुमी विटंबना करून तुमी पर्याय जागो आमकां दिवपाक शकना.
आमी एकदां एक्सेप्ट केले कितें म्हणून आमकां पयलीं थंयसर दर्या सायडीन आमकां बांदून दिया 300 मिटर, तेज्या उपरांत हांगा हात लाया. पण आयज ती परिस्थिती कितें जाल्या ती ते 300 मिटर दिवपाक सोडूनच घाल. आयज आमची आसलेली मसंडी जी स्मशानभुमी ते कितें लायल्ले ते हे काडून उडोवपाक तयार जाल्ले आसा ते आमी खोपून घेवपाचे ना. आमचो सारको विरोध आसतलो आनी प्रोजेक्ट हांव बंद उडयतलो. आता तुम्ही